दोन्ही ओळखायची दोन्ही कडून घ्या तुम्ही द्या एक त्या बाजूने फोटो काढायला त्या बाजूने ठेवत त्या तुम्ही म्हाका दिया म्हाका दिया आणि पहिले घेऊन एक फोटो काढ एक तू दोस यांना दो विनायक दिया त्यांना द्या उलटा धरा सर पडते सर आज शारदाताई सावयकर ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनिक आणि टीचर हिच्या हस्ते तिच्या बर्थडे दिसा वाढदिवसाच्या दिसा म्हजें पुस्तक हिस्ट्री ऑफ विमेन्स स्ट्रगल हिस्ट्री ऑफ विमेन्स कॉन्ट्रिब्युशन टू गोवा स्ट्रगल फॉर फ्रीडम 1928 to 1961 हे पुस्तक रिलीज जाला तिच्या घरा शारदाताईच्या बर्थडे दिसा तिच्या घरा म्हणून म्हाका खूब आनंद जाता. कितले वुमन्साचे उल्लेख आहा तितून? हातून खूब बायलांचो उल्लेख आसा आनी तातूंत 101 पेजीस आसा आनी जितल्यो प्रॉमिनंट बायलो स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ल्यो शारदाताई सावयकर हांगा तिजो फोटो आसा आनी सुधाताई जोशी, सिंधुताई देशपांडे, बेर्ता मिनेझीस ब्रागांझा, बियात्रीज मिनेझीस ब्रागांझा, लॉरा डिसोजा रॉड्रिग्स, आयरीन हेरेडिया अशी अनेक जी लिबिया लोबो सदस्याच्या महिलांनी गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्यात जो भाग घेतलो तांचो सगळ्यांचो हातून उल्लेख आसा. तांचे सगळ्यांचे बायोग्राफिकल स्केचीस आसा. सो हें पुस्तक सगळ्यांनी वाचचें. प्रत्येक कॉलेजीन प्रत्येक स्कुलान हें पुस्तक पावपाक जाय. आयडियाज एजान तें पब्लीश केलां आनी शारदाताईच्या हस्ते तें रिलीज जाता म्हाका बरें दिसता. आमच्या बरोबर डॉक्टर विनय बापट आसा. आय कॉल हिम गेस्ट ऑफ ऑनर. सेंड्रा पेरेरा आसा एक्टिविस्ट आनी ह्या सगळ्यांच्या हातून हें रिलीज जाता म्हणून म्हाका बरें दिसलें आनी हें पुस्तक सगळ्यांनी वाचचें असो हांव अपील करतां. गोंयचे भायले कोण वुमन्साचे हितून उल्लेख आसा? गोंयची बायली म्हणजे सिंधुताई देशपांडे जे शारदाताईन सांगिल्ली. सिंधुताई देशपांडे अहमदनगरच्यान आयली आनी तिणें जायत्यो काणकोणच्यो ज्यो चलयो आशिल्ल्यो तांकां एनकरेज केलें ह्या स्वातंत्र्य लढ्यात भाग घेवपाक. सिंधुताई देशपांडे मागीर सहोदरा देवी राय सागर ही पळय ही झेंडो घेवन 1955च्या सत्याग्रहान ती लिडींग आशिल्ली आनी तिजेर गुळयो मारल्यो आनी तिजेर जेन्ना गुळयो मारल्यो त्यो कर्नाल सिंग ताणें पळयल्यो आनी तो फुडें आयलो आनी तो म्हणलो बायलांचेर कितें गुळयो मारता आपल्याचेर मारन ताणें आपलो जीव दिलो. सहोदरा देवी राय हांगा आसा आनी सगळ्यो ज्यो म्हणजे हांवें अशे फेजीस घेतल्या म्हणजे फर्स्ट फ्रीडम फायटर लेडी फ्रीडम फायटर बेर्ता मिनेझीस ब्रागांझा आनी डॉक्टर बियात्रीज मिनेझीस ब्रागांझा हांणी सुरवात केल्लो जो लढो डॉक्टर टी.बी. कुन्ना जो मामा आशिल्लो तांणी सुरवात केली आनी मागीर 18 जुनान प्रमिलाबाई जांबावलीकर वत्सला किर्तनी वॉज द फर्स्ट गोवन गर्ल टू बी अरेस्टेड इन फ्रीडम स्ट्रगल तेन्नाचो जो फेज आसा आनी मागीर सिंधुताई जावन येतकीर 1954-55 ह्या वर्सा शारदाताई सावयकर, लक्ष्मी पैंगीणकर, सूर्यकांती फळदेसाय अशी विलासिनी प्रभू, शशिकला होडारकर आल्मेदा अशी सगळीं आनी तेच न्ही फक्त सत्याग्रहीच न्ही तर आझाद गोमंतक दल आता शारदाताई आशिल्ल्यो मोहन रानडेच्या ग्रुपान आझाद गोमंतक दल सावय वेऱ्यां थंयच्यान तांचो लढो आशिल्लो आनी मोगाबाई नायक म्हण आशिल्ली अशी खूब अनेक भायल्यान बॉम्बे रावन सुद्दां आयरीन हेरेडिया आनी खूब जाणांचो हांवें पर्सनली इंटरव्यू घेतलो. तांच्या घरा कडेन वचून तांचो इंटरव्यू घेतलो, तांच्या भुरग्यांचे इंटरव्यू घेतलो, तांच्या फॅमिलीचो इंटरव्यू घेतलो आनी 92 एक्चुअली हांव जेन्ना MA करतालो तेन्ना हो म्हजो असायनमेंट टॉपीक आशिल्लो अंडर मॅडम प्रतिमा कामत आनी 92 हांवें असायनमेंट केल्लो MA शिकता आसतना आनी हे 32 वर्सां जालीं त्या हाका आनी ताचो 32 वर्सांचो रिसर्च ह्या बुकान हांवें घाला. गोंयचे हिस्ट्री बुक्सान स्कूल असले सिलेबस पूण तांकां तुमी बरे भशेन हांवें तुमकां आतां आयते बसले म्हटलें तशें तुमी तांकां म्हणनाका. तुमी तांचे कडेन गोड गोड उलोवन मंत्री संत्री कोण आसा न्ही गोड गोड उलोवन तांचे कडल्यान हें सगळें सांगा
आणि तांचे कडेन बरेपण घेवन मदत घ्या तांची म्हाका म्हाजो चलो सांगता गव्हर्मेंटच्या विरुद्ध कांय उलोवं नाका ताजे बरोबर आसा ताजे वीद आसा फुडें हांव मरतालें ताका त्रास करताले ते कळ्ळें तुका पूण तुमकां सांगता कितें हांव आतां चल्लां तें कितें तें तुमी जाणा मरे हांवें आनी म्हाज्या तोंडान सांगूं नाका तुमकां सगळें आयतें मेळ्ळां तुमकांय आयतें मेळ्ळां कारण कितें आयतें म्हणटा आमी लाकडाच्या चमच्यांनी जेवी तुमी भांगराच्या चमच्यांनी जेवता आनी तें तुमकां आयतें मेळ्ळें म्हणटकूच तुमकां तें कांयच कळचें ना पूण ही आवयक कशे तरेन आपल्या मेळ्ळ्या हें लक्षांत धरा मेले सगळें एकटेंच दवरलां म्हाका सगळे गेले त्रास काडणारे पुरुश दोग तीग जाण उरल्या पूण ते बाबडे भायर सरूं शकना हांव भायर सरूं शकना जाल्यार चलो बाबडो घेवन वता म्हाका आनी आतां नाका म्हणटा पुरो आमी सांगता तो पूण म्हाका आजून उमेद आसा कित्याक तुमकां कळूं जाय भुरग्यांक हें सांगले शिवाय कशें कळटलें आनी कळ्ळें तांणी फुडें व्हरूं जाय न्ही हें जांकां कळ्ळें तांणी फुडें व्हरूं जाय पळय हाज्यो परिस्थिती कितें जाली हाकाय सांगतालें हांव पूण ताजी परिस्थिती कितें जाली पळय तशें चौगांनी केलें म्हणजे तें बरोबर एकट्यानीच केलें न्ही प्रेशर येता म्हणून चौगां एकठांय करा आनी हें फुडें व्हरा आनी गोंय कोणाकूच दिवं नाका हाजे फुडें तुमची नातरां पोंटुरां आसतलीं ती त्रासां पडटलीं आं जमनी वचपा लागल्या सगल्यो आतां काय बरें सुंदर गोंय सगळें हाजें जालां आतां शिमिटाचें हें जालें कळ्ळें तुका गोरवां प्लास्टीक खावपा लागल्या बरीं चरतालीं हिरवेंगार आशिल्लें तें थंय प्लास्टीक वच पडटा आनी तें प्लास्टीक खाता गोरां आनी तें दूद आमी खाता आनी मागीर बेगीन मरता आमी कांयच करपा पावना कळ्ळें हें लक्षांत धरा हें म्हाका सांगपा जाय तुमकां पूण आतां हांव वचूं शकना कॉलेजांनी हांव वचूं शकना भुरग्यां कडेन कारण ताणें आतांय मोडून घाला म्हाका वतलें जाल्यार उमेद आसा उमेद भरपूर आसा म्हाका सांगपाची तुमकां कित्याक तुमकां सांगले शिवाय कशें करतलें पूण हें सांगणारो आतां हाजे फुडें ना म्हाजे फुडें आनी कोणूच ना तुका आनी आमच्या घरा हांव इतलें सांगता कित्याक भरपूर त्रास केले ताणें घरा सांगलें वंश ना करतलो म्हूण सांगिल्लें ताणें तूं ह्या घराचो वंश ना करतलो आपूण म्हणून दोगां तिगां बोट आयिल्ली ताचेर पावोवपाचें ठरयलें थंय मारून उडोवपाचें पूण कितें जालें सिंधुताई देशपांडेन हाका ह्या कमांडराक कळयलें आनी तें नील जालें मागीर म्हणून उरलें म्हणून हे भुरगे दिसता तुमकां आतां आणि एक इंटरेस्टिंग गजाल म्हणजे कोर्टान वर्डीक दिलें की शरद सावयकराक रिलीज करपाचो दादलो तो शरद सावयकर तांकां दिसलें शरद शिरवयकर तांकां दिसलें शारदाताई सावयकर हीच शरद शिरवयकर म्हणून म्हाका शरदच म्हणटाले ते कारण तांकां पोर्तुगीज ती रिलीज जाली तो शरद म्हणपा शारदा म्हणपा हें शरद म्हणटात हय भावान सांगलें शरद खंय भावान सांगलें घरा कडेन शरद म्हूण कोण ना फट उलयता काय म्हणपा लागलो शरदा ना शरदा म्हणटकच शारदा दिसता असो अंदाज केलो शारदा आसा म्हणून सांगलें आनी आपूण हाडलें आनी सुटले 14 वर्सां कुसयतलो म्हूण सांगतालो तो म्हाका 14 वर्सां तुका बोडके करता म्हूण सांगो एक दीस अशें धरले केंस बरें खूब आशिल्ले म्हाजे केंस धरले आनी अशें उरलें आनी म्हणून लागलो बोडके करतलो तुका म्हणपा लागलो सगळें फळ करून दुसरे दिसच्यान केंस सगळे सकयल पडले म्हाजे बोडके करतलो तुका म्हणपा लागलो आनी मागीर ताणें कितें केलें तुका कुसयतलो म्हणपा लागलो 14 वर्सां म्हणून ना ताणें पूण 14 वर्सांचें हें आशिल्लें कुसय म्हूण सांगलें हांवें ताका हांव ताका कशेंच आयकनाशिल्लें मालांद्र म्हणटालो तो मालांद्र म्हणजे पोर्तुगीज शब्द मस्तें आनी ताणें सांगलें मरे हाका कमांडरा हें मालांद्र हें खून करून आयलां म्हूण सांगलें आनी थंय व्हेलें ते किस्तोदीच्या घरा आमकां भावा व्हेलो ताका बंदूक घेवन उबो केलो म्हाका व्हेलें ताजे दारा फुडें असो तोणको दिलो आनी उबें केलें अशें आशिल्लें मुगो तूं म्हणपा लागलो हांव नाशिल्लें सांगलें हांव नाशिल्लें सांग म्हूण सांगलें दाखयता तुका आशिल्लें की नाशिल्लें म्हणटकीर तें मागीर ताणें हांगा दाखयलें कशें तें दांत उडयलें म्हाजे केंस सगळे गेले म्हाजे हें गेलें हात हे पळय आतां एक मरे पळय असो अशें आं गोल एक हाजे परस मातसो ल्हान गोल इतलोच जाड लाकडाचो तुकडो आनी ताका लोखंडी पट्टी आनी ताका हात पळय असो
आनी तो धरून तो कावाल मारी 2-3 हे मारतालो, दुसरो हात दी म्हणटालो, हात काडूं ना जाल्यार आपूण हात फुडें हें करतालो आनी ताजे हात मारून दुसरे दिसा हात येले, कांयच करूं खावपा येना, थंडासाक दिवपा येना, कांय ना. कशें केलो आमी म्हाका खबर ना. ते आमी केलें म्हणपाचेंच ना, आमी करपाचेंच आवय खातीर. पूण अशाच पद्दतीन त्या भुरग्यांक भायर आयिल्ल्या त्या भुरग्यांकूय हें केलां. म्हाज्या भावान अशें हें करून बर्फाचेर लादयेर मागीर जखम जातकूच बर्फाचेर लादयेर न्हिजतकूच कितें जाता तें पळय. अशें हें केलां. पण एकूच निमाणें तुमकां सांगता, फक्त आयकून सोडून दिवं नाका. तयार करा तुमच्या सारक्या भुरग्यांक हाजे फुडें कॉलेजांनी, हायस्कुलांनी आनी गोंय सांबाळा. आनी निमाणें सांगता हें आं, हें तुमचें गोंय तुमकां जाय जाल्यार तुमी सांबाळून धरा. फक्त हांगचे पुरतें हाजे भायर पावल पडटकच सुटलें हें करूं नाका. आनी एक बांगडो हातांत काडलो आयुश्यांत पयल्यांदा. आनी एक हें हांव खायना म्हटलें मासळी. आनी ती कडी तिचो वास घेतल्या सारको गेलो आनी वाट्टोन जातात न्ही, तें सांगलें हांवें की हें हांव खायना म्हटलें. आनी म्हाका हेंच हाडून दिता. आतां तुका कितें जाय काय विचारलें ताणें. कितें जाय तुका? दूद जाय म्हूण सांगलें. ताणें पोलिसांक धाडलें आनी हे तो ग्लास भरून दूद आनी 5-6 केळीं हाडलीं. आनी तो ग्लास ताणें म्हाज्या हातांत दिलो. कमांडरा ना आनी तो पळयत रावलो मंदेर. तो ग्लास हांवें तोंडाक लायलो, तो अदाश्या भशेन सोंपा म्हणसर काडूं ना, भूक लागिल्ली. आनी 2-3 केळीं अदाश्या सारकीं खाल्लीं. ती पळयतकूच ते कमांडर आपोआप ताच्या दोळ्यांतल्यान उदक आयलें, रडपा लागलो. आनी मागीर गेले ते आनी फायच्यान तुका आजच्यान तुका बरें जेवण येतलें आं सांगलें म्हाका ताणें. आनी त्या दिसाच्यान म्हाका शिवराक जेवण बरें येवपा लागलें. आनी त्या कमांडरान ताका खूब सोलून काडलो म्हूण आयकल्लें हांवें. पोलीस सांगताले खूब उलयलो ताका म्हणून. आनी भरपूर आसा, पुरो आतां. तुम्ही इतले स्ट्रगल काडले पळय गोंयचे आं? फ्रिडमा खातीर इतले स्ट्रगल काडले. आतां गोंयचे पळयल्यार तुमकां परिस्थिती कशी दिसता? आतां परिस्थिती व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. तुमी करतले काय फक्त कॅमेरान फोटो घेता आनी विचारता? तुमी फुडें प्रयत्न करतले जाल्यार सांगतले, नाल्यार सांगपाचें ना. हय, फक्त हांगा येवन फोटो घेतले, उलोवणी आयकली, गेले, आपलें काम करपा लागले, अशें करूं जायना. तुमच्या जिवा पुरो गोंय आसा हें गोंय तुमी सांबाळपा जाय. आनी आतां हाजे फुडें तुमी वेवस्थीत गोंयचो सेवा करा आनी आमचें गोंय आमकांच दवरा, भायल्यांक दिवं नाका, कळ्ळें? आनी नाल्यार वेल्यान सुद्दां तुमकां त्रास करतलें हांव आं. हय ना न्ही, फकण न्ही, तुमी येता कॅमेरान फोटो काडटा, आयकता आनी वता, सोडून दिता. तशें करूं जायना. तुमी मित्र एकामेकाक विचारून हें सांबाळूं जाय. आतां कोण आतां पळय तो बरो ना जालो, सगळें करता सगळें मेळून करतकच बरें आसा. आनी आतां तुका कितें जाय म्हजे कडल्यान? भायल्या लोकांचें कॉन्ट्रिब्युशन तुमच्या फ्रिडम फायटरान, जेन्ना भायले आवट ऑफ गोवा गोंयचे भायले लोक तुमच्या बरोबर तुझ्या बरोबर असले आयिल्ले ते हय, आमच्या परस चड कामां केलां ताणें. दीस रात्र आपले जिवाची पर्व न करता. एकूच सांगता, कर्नाल सिंग मेलो, म्हजो हिरो तो. हय, एकूच सांगता, रानडे गुरुजी आशिल्लो तो रानडे साठे आनी गोखले. तांणी शाळा म्हणून गोंया पयलीं शाळा नाशिल्ल्यो. ते शाळेंत आमचे शाळेंत रावलो तो. आमी नारायणाच्या देवळान शाळा आशिल्ली, तर शाळेंत रावलो. दिसा शिकयतालो आनी रात्री बापायन म्हाज्या कंदील घेवन दिल्लो ताका. तो कंदील घेवन पांयां चपलां नासतना दोंगरांनी वतालो. आग्रा दोंगरांनी म्हणजे जंय जंय घरां आशिल्लीं लोकांची, थंय वचून तुमचे सारके भुरग्यां तयार करतालो, जिवाची पर्व न करता, जेवणा खाणाची पर्व न करता. अशे पद्दतीन भायले जे भुरगे 7-8 भुरगे आयिल्ले ते आमगेर आशिल्ले. आमगेर येताले, जेवताले, खाताले. शिवाय कोण येताले ते बी, कळ्ळें? पयली क्रांती जाल्या सावयवेरें आमच्या घरान. आमची आवय लायनीन वाडटाली तांकां भुरग्यांक. तिची भुरगीं 11 आनी शिवाय हे टिचर शिवाय आयिल्ले जाणा मरे. इतले त्रास पयले लोकांनी घेतले. आनी
पानं घेऊन सुद्धा पळटाले ते जिबीचो आवाज येतो कळ्ळें जेवता आसतना ते पळय सत्य हातूंत फोट कांयच ना. तर अशे पद्दतीन त्या भायरचे जे भुरगे आयिल्ले तांणी तुमचें गोंय आमचें गोंय सांबाळ्ळां सगळें हें करून बापायन ताका चप्पल दिली. बापाय उजीर चप्पल घालतालो कित्याक गरीब लोक चप्पलां घालिना आनी हांव चप्पलां घालून कितें वचप तांचें खरें कांय न्ही. अशे पद्दतीन लोक रावले आनी केले ताणें रातचे ते हें करताले आमकां दनपारां शिकयता आनी अशे भुरगे तयार करताले ते 5वी 6वी 7वी 8वीचे की पयली दुसरी तिसरी मागीर आमी घेवपाची आनी ते कामां आपले वचपाचे आनी दुसरे दिसा येवन हें घेताले ते कितें कितें शिकयलां कितें हें केलां तें घेताले रिपोर्ट घेताले आमचे कडल्यान. अशे पद्दतीन तांणी त्रास काडल्या टिचर म्हणून रावना आनी शाळांनी शिकून. शाळेंतूय तुमी कितली 2.5 वर्सां उरलीं जेलान? हय 2.5 वर्स. त्या टायमार तुमची एज किती जाली जेन्ना तुम्ही भितर पडले? आं त्या टायमार तुमची वय कितली असले म्हाजे 16 तेन्ना तुम्ही भितर पडले? 1955. 16 ते 17 आता वर्सां किती जाली? आता 91 धरून हे पळय आज 91 कंप्लीट आनी 92 to 90. आज बर्थडे तिचो. आज बर्थडे. हॅपी बर्थडे. थँक्यू. मार दिल्लो. कितें जालें हांव खरें सत्याग्रह मार पडनाशिल्लो केन्ना पूण बरोबर 7-8 जमयल्लीं हांवें तर त्यो सत्याग्रही तांचो बापूय म्हण लागलो कितें थंय कादय मारता करता म्हणटकूच तुमी वचूं नाका म्हणटकूच एकटेंच उरलें हांव. तर कितें करतालें तांकां मदत करपा लागलें. हे रांदळे गुरुजी ते हे न्ही ठोठो ते मदत म्हणजे कशी आमी पोस्टर हाडलेलीं ती आजी हाणें दिल्ली ताका दिवप ताणें दिली ताका दिवप अशें ते चड काम करूना हांवें थंय पूण ते पोस्टरां दिवपाचें बी काम केलें हांवें आनी कोणाच्यो चिठ्ठी तांच्यो दिवपाच्यो त्यो म्हणजे घरा कडेनच आं शाळेंत त्या बरोबर हांव त्या हातूंतलें जालें न्ही म्हणजे रांदळेन आनी म्हाजे भाव बी आशिल्ले तर ते तांचे CIDचो खून केलो सावय वेऱ्यां. खून केलो कित्याक तिरंगी झेंडो लायिल्लो इस्कॉल हें घर ताचें CIDचें मदीं रस्तो आनी पेल्यान इस्कॉल तें प्रेमार इस्कॉल पोर्तुगीज इस्कॉल ताजेर रांदळे गुरुजी बी तांणी हें लायलो झेंडो लायलो आझाद गोमंतक दलाच्या लोकांनी झेंडो लायलो तो त्या किस्तोदीन काडलो पांया सकयल माडयलो आनी ताका उजो लायलो म्हणटकूच राग येवपाचोच न्ही. ताका 2-3 दीस रांदडे गुरुजी खूब हुशार आशिल्लो तर ताजे कोण आमीग आसा ते मित्र फास्ट फ्रेंड कोण आसा ते दोगांचे ताणें नांवां मेळयलीं फिरून कोण ताजे फास्ट फ्रेंड कोण आनी एक दीस रात्री 3-4 दिसा रात्री ताच्या मित्रांक घेवन गेलो तो आनी सादारण 3 ताका उलो मारलो किस्तोच म्हणून कोण रे तो म्हणपाक लागलो तो क्रिश्चन न्ही हांव रे तुजो आमीग अमको म्हूण सांगलें ताणें म्हाका याद ना त्या आमिगांची आमीग म्हणटकूच ताणें दार उगडलें बरोबर ताका ठो पिस्तलान गुळयो मारले आनी ते धांवले ते गेले ते मेळोंकूच ना शेवट पर्यंत मेळोना पूण निमाणें आमकां आमच्या घराचेर तांची हेच आशिल्ली आमचें घर क्रांतीचें म्हणून आनी सगळे हे कोण येताले फ्रिडम फायटर ते सगळे आमगेर जेवपा आई तांकां 3-3 वरां रात्री सुद्दां जेवण घालताली वाडटाली. जिपीचो आवाज आयले बरोबर ते पान घेवन कुळागरां पळटाले म्हणजे इतकी हें आशिल्ली तांची. आनी मागीर आमचे एक दोळो आशिल्लोच तांचो तर मंदिर आयलो आनी आमकां 2 भाव पयलीं दुसऱ्या नंबरच्या भावा व्हेल्लो तांणी मागीर व्हडलो भाव आनी हांव आमकां दोगांकूय व्हेली आनी ताच्या घरान दवरलीं ते रात्री घरान दवरलीं. आमी पयले दिसाच्यान जेवण ना आमकां खाण ना पिणें कांय ना. एक शेल्डेकार म्हूण दोतोर आशिल्लो शेजारा ताजे शेजारा रावतालो तो आनी तो बरो आमकां खूब घरचे सारको आशिल्लो तर ताका कळ्ळें आमकां दोगांकूय हाडलें म्हणून तर ताणें विचारलें सर हांव तांकां जेवण दिवं काय विचारलें ताणें तुका भितर पडपाचो आसा जाल्यार जेवण दिवंक सांगलें ताणें म्हणटकूच तो बाबडो घाबरलो
जेवण दुसरे दिसा आमकां ताज्या घरांतल्यान हाडले हांगा हाडले ताजे ऑफिसां व्हेले म्हाका भितर म्हाज्या भावाकूय व्हेलो म्हाजो भाव व्हडलो भाव म्हणजे सामको सादो बाबडो ताका म्हणटालो मागीर सोडटलें म्हणलें आं तूं बरो रे म्हणून सांगलें ताका आनी ताका जवळ जवळ 5-6 म्हयन्यांनी सोडलो बरो रे म्हटलें जाल्यार आनी सांगपाक कितें थंय ताजे ऑफिसां व्हेली ऑफीस म्हणजे सामकें राजाचें हें कशें थंय म्हाका बेडयो घालतना म्हाका राग आशिल्लो म्हाज्या भावजये ताणें घरा कडेन थापट मारलेलें हाडून केंसां धरून हाडून आपटिल्ली आनी थापट मारिल्लें तें म्हाका याद आशिल्ली म्हणजे पयलेच दिसा न्ही तें म्हणटकच हांवें कितें केलें अशें ताणें हें केल्लें न्ही पुलिसां कडेन अशें हें केलें आनी ताजी बंदूक आशिल्ली ताका हात लागलो तो रावण आशिल्लो तें ताजेर म्हटल्यार गोळी मारताले येतालें म्हाका हिंगण्याक शिकयल्लें फायरींग आमकां शिकयल्ली आनी ती बंदूक काडले बरोबर ताणें म्हाजो हात पकडलो म्हाका मारूंक सोदता काय म्हणपाक लागलो दाखयता तुका म्हणटा ताणें 2-3-4 पोलीस आशिल्ले ताणें धरले म्हाका बेडी घातली हातां बेडी पांयां बेडयो घातल्यो आनी ताज्या ऑफिसा भायर म्हाका उबें केलें 2 पोलीस ताज्या ऑफिसा भायर उबें केलें आनी म्हाज्या भावा व्हेलो आनी जरालां घातलो जराल म्हणजे जराल हो शब्द पोर्तुगीज व्हरून जे भितर कोमताले न्ही आंबे बिंबे आमी हातूंत घालना तशें जागो ना जाल्यार भितर घालताले गणपत सावयकर न्ही? ना तो विश्वनाथ सावयकर गणपत सावयकर व्हडलो हो विश्वनाथ दुसऱ्या नंबरचो पयलीं व्हेल्लो ताजी कांय हेंच नाशिल्लें म्हणून आवय बापूय नाशिल्लें म्हाजें ती चवकशी हांगा येयल्ली आनी फाटल्यान एक गजाल आनी आपूण सादारण आमकां 8-9-10 पर्यंत आमी हांगा पाविल्लीं 10-11 जाल्लीं दिसता म्हाका ताणें हाडली ती आनी तो आनी सावध पळोवपाक गेलो आनी कोणाक धरपा दिसता आनी पुलिसां खातीर आमकां केली तांकां सांगलें हाका कोणा कडेन उलोवंक दिवंक जायना हाजे कडेन उलोयना कांय दिवंक जायना ताका आनी 2-3-4 पोलीस दवरले ऑफिसा भायर ऑफीस म्हणजे बरें वरात आशिल्लें ताजें पूण भायले कडेन दवरलें म्हाका उबें पांयां बेडयो हातां बेडयो तो या म्हणसर आनी उदक मागलें हांवें तान लागली पयली दीस उपाशी दुसरे दिसा उपाशी तान लागली उदक दी रे म्हाका इल्लें पोलिसां कडेन पोलीस एवटेन तेवटेन पळोवपाक लागले आयकूच करताले कारण तांकांय भंय ताजो भंय आसतालो खूब आयक करताले ताणें उदक बी कांय दिवना सांजे 6 वरांचेर आयलो तो बरें 2-3 भुरग्यांक घेवन आयिल्लो भुरगे म्हणजे सावज जरालां घातली दिसता तांकां आनी ताणें सांगलें कितें बेगीन 1-2 जाण आयले ताजे म्हळ्यार उदक मागतालें उदक जाय काय म्हणपाक चल रे उदक हाड म्हणपाक लागलो उदक मी 1 ग्लास भरून हाडलो ताणें म्हाका दिसलें पिवपा दितलो उदक जाय घे आं म्हणपाक लागलो तितलो पयस रावलो आनी उदक वतलें इतलो निश्ठूर आशिल्लो सामको दिवना म्हाका आनी मागीर म्हाका 7-7:30 सुमार व्हरून एक खोलयेन घातलें काल पळोवन आयलीं आमी दाखयली म्हाजी चल्या दाखयली खोली खंय आशिल्लें तें पयलीं दुसरो पिंजरो दाखयलो पयलीं स्पेशल खोली इनकॉम्प्लिकाव म्हणजे पोर्तुगीज कोणीच उलोवपाचें ना आनी वयर 5 कुडी आसा त्यो आशिल्ल्यो आतां त्यो मुडकळी आयल्या काल दाखयले हांवें ते सारके तांचेर मारिल्लें आशिल्लें एक हातूंत रानडे आशिल्लो म्हाज्या शेजारा नाग गोरे आनी शिरू बावली मागीर आशिल्ले सत्याग्रह करून आयिल्ले 3रे कुडी हांव आनी 4थे कुडी कोण आशिल्ले काय म्हाका याद ना आतां पाद्री एक आशिल्लो हैदराबादचो म्हाज्या शेजरा खूब बरें करतालो शरद बरें आसा मुगो म्हणटालो शरदच म्हणटाले म्हाका शारदा कोणाक म्हणपा येनाशिल्लें आपूण हाडिल्लें मी दितालो ताका कोण धाडटालो खावपाक जेवपाक तें मासळेचें आसतालें म्हणटा नाका सर हांव मासळी खाना कितें खाता गो तूं काय म्हणटालो शरद कितें गो खाता तो खा मुगो म्हणटालो तो कितेंय बरें बरें हाडून म्हाका धाडटालो तो पूण शरद खायनाशिल्लें नुस्तें बिस्तें हांव आनी तें संवसायानूच हांव खायनाशिल्लें हातूंत नुस्तें आसत 5 दीस उपाशी रावलें हांव 6वे दिसा सिंधुताई संडास बाथरुमाक वताली बेगीन बेगीन आयली म्हाजे म्हळ्यार तेन्ना पोलीस नाशिल्ले आनी 2 जेवणां आशिल्लीं ती पळयली तेणें अगो तूं जेवली नायस
सांगले ताई मी मासे खात नाही म्हणाले. 5-6 दिवस मी जेवले नाही. त्याबरोबर ती स्वर्णासाहेब जिल्ह्यात दिसतं तिथे वरती गेली आपल्या पुढे आणि एक कमांडरचा हेड पोर्तुगीजांचो ताका तेणें चिठी बरयली की आमच्या कैद्याक 6 दीस जाले तो उपाशी आसा ताका जेवण दिना म्हणून. आनी ताका चिठी रोखडी पावयताले ते महाराष्ट्रीयनाची हे रोखडी पावयली आनी तो आयलो तो आनी बरोबर रावण आयलो. रावण म्हणजे म्हणते ना आयलो आनी ताजे बरोबरी ना आनीक ती जेवणां थंय आशिल्ली चुकून उरलेली व्हरून आशिल्ली ताणें. तर तो जो कमांडर आयलो चावी काडपाक लागलो. म्हाका दिसता परत मारपाक ताजे 3 दीस पयलीं म्हाका मारिल्लें 4 दिसांनी मारताले ते. परत हांव कोणशा वचून रावलें कोण जाणा हांव वळखना न्ही मारपा आयलें म्हूण व्हरपा आयलें म्हूण. तर कमांडरान चावी काडपाक लायली आनी वेंज आख्खी वेंज म्हणपाक लागलो. वेंज म्हणजे पोर्तुगीजी यो हय मरे यो आख्खी वेंज म्हणजे यो म्हणपाक लागलो. तर हांव हळू भीत ताच्या मरे आयलें. तर तुका जेवण दिना काय म्हणपाक लागलो. पोर्तुगीजी विचारलें हां जेवण दिना ना म्हणलें 5-7 दीस हांव जेवना. 5-7 दीस जेवना जातकच मनीस कसो जाता सामको. पाव दिताले हां सकाळीं 2 पाव आनी च्या आमी केन्नाच जेवना. ती वतून उडयताले उदकां बुडोवन 1 पाव सकाळीं 1 पाव राती असो खाताले. तर ना जेवण दिना गो फटकिऱ्या काय म्हणपाक लागलो. आनी ते पुलिसांक सांगलें ते जेवणाचें ताट हाड म्हूण. म्हटलें आतां कितें करतलें पूण सांगलें हांवें